स्वस्थ नारी सशक्त परिवार या हेल्थ कॅम्पाचेर हांगा आयिल्ले आसा आनी महिलां खातीर चड करून हो कॅम्प आशिल्लो आसा आनी आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें आपली 75वी गेल्या 17 तारखेर मनयली आनी ताच्या अंतर्गत एक 15 दिसाचो पखवाडा सेवा पखवाडा असो आमी भारतीय जनता पार्टी आनी सरकारान मेळून हो ठरयल्लो आनी म्हाका दिसता त्या अंतर्गतूच आज हो हेल्थ कॅम्प जाल्लो आसा आनी ह्या हेल्थ कॅम्पान थ्रू बायलांचे ब्रेस्ट स्क्रीनिंग जावं नाजाल्यार कॅन्सर स्क्रीनिंग जावं डायबिटीज जावं ब्लड प्रेशर जावं हे सगळे चॅकअप करतले आनी हो कॅम्प 15 दीस हो चालू उरतलो। हाजे इतलेच बेनिफीट जाता की आमी पळयला की आज आमचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी लास्ट मनशा पर्यंत बेनिफीट पावोवपा खातीर आमी हें करता। फाटींच आमी पळयलें की आमचे हेल्थ मिनिस्टर आमचो आदरणीय विश्वजीत राणे सर हाणें म्हणजे हेल्थ सर्विसीस एट युअर डोर स्टेप हो सगळे गोंयभर कार्यक्रम केल्लो आनी त्या कार्यक्रम आमी म्युनिसिपालिटी पडी केल्लो तो 1,500 लोकांनी ताजे बेनिफिटूय घेतले। ताजे बेनिफीट इतले जाले की जेन्ना प्री कॅन्सर स्क्रीनिंग जाल्लें तेन्ना 7 अशे आमकां लोक मेळ्ळे ताजे भितर म्हणजे तांकां प्री कॅन्सर आसा हें तांकां कळून आयलें। हे कळटकूच म्हणजे तांचे खातीर ते जिवदानूच आशिल्लें की प्री कॅन्सर स्टेजीन कोणीय आसात जाल्यार ताचेर इमिडिएटली उपचार घेवन तो मनीस बरो जाता आनी लास्ट स्टेज पर्यंत जेन्ना असले दुयेंस वता आनी जे कॅन्सर खबर आसा की सगळ्यात म्हणजे सगळ्या एका परिवाराक हे करपी आसा। सो असल्यो कॅम्प्सांसून अश्यो बऱ्यो गोश्टी जातात आनी एक नारी आमी सदांच म्हणटा की आपल्या पुराय परिवाराक ती सांबाळटा आनी ती स्ट्रॉंग आसची हाज्या खातीर हो कॅम्प जाल्लो आसा आनी फुडली जी पिळगेक आसा म्हणजे त्या खातीर पसून एक फिट इंडिया मुवमेंट खुबश्यो गोश्टी ह्या सेवा पखवाडान जातल्यो। आज तुमी बायलां भायर पळयल्यो की गर्दी इतली आशिल्ली की म्हाका दिसता स्टेरकेजीर पसून लक्ष आसा। सो हे बेनिफीट सगळ्या लोकांनी घेवचे, मुरगांवच्या सगळ्या बायलांनी आपले स्क्रीनिंग करून घेवचें, डायबिटीज आसा नाल्यार प्रेशर आसा कितें आसा सगळ्यो पळोवन घेवच्यो आनी हाचो फायदो घेवचो। Today we are having a health camp under the guidance of Honorable MLA of Vasco, Daji Sarkar, and Honorable HM, Dr. Vishwajit Rani, and Prime Minister Narendra Modi. This is a Swasth Nari Shakshak Parivar, where we are giving services to the woman population in Vasco area. So we are having the different examinations of blood pressure, diabetes, the cancer screening, the breast screening programs, plus the oral health, as well as for adolescent and the children immunization, as well as counseling programs which we held during this activity. This program, according to the Prime Minister, is going to go for 15 days, and each center will have to do one program, which we are having it today in Vasco. I want everyone to come and take advantage of this benefit which we are providing, and anyone who cannot come can come the next day and do their examination. Thank you. Today we are having a health camp under the guidance of Honorable MLA of Vasco, Daji Sarkar, and Honorable HM, Dr. Vishwajit Rani, and Prime Minister Narendra Modi. This is a Swasth Nari Shakshak Parivar, where we are giving services to the woman population in Vasco area. So we are having the different examinations of blood pressure, diabetes, the cancer screening, the breast screening programs,